सगळ्यांना नमस्कार. हांगासर आयज आमचे झेडपी कॅन्डिडेट मोगो पक्षाचे तारामाई हडफडकर यांच्या ऑफिसाचे इनॉग्रेशन आणि ह्या इनॉग्रेशन आमच्या मदीं आहात आमचे गांवचे सरपंच तशेंच पंच मेंबर आगारवाड्याचे पंच मेंबर तशेंच मोर्जेचे पंच मेंबर. खरें बरें दिसता की सगळे जाण एकी कडेन येयल्यात आणि एका बऱ्या कार्या खातीर येयल्यात. बऱ्या कार्या खातीर इतल्याक लागून म्हणटा की जेन्ना समाजसेवा गांवचे डेव्हलपमेंट वा मतदारसंघाचे डेव्हलपमेंट करता तेन्ना सगळ्यांची साथ गरजेची आहा. आणि आयज सगळ्यांनी काल कॅम्पेनीक सुरवात केल्याक सगळ्यांनी दाखोवन दिला मोर्जे की सगळे एकी कडेन आहा, एकवटीन आहात. म्हणजे कोणी फॉर्म भरूंक आणि कोणी खंयच्याय पार्टी येवंक तांकां काय फरक पडना. ते पळयतात ते डेव्हलपमेंट आणि जे समाजकारण करतात ते प्रमाणे जो आम्ही कॅन्डिडेट दिला त्यांच्यानी सगळ्यांनी एक्सेप्ट केल्लो आहा आणि त्यांच्या वांगडा फुल फ्लॅश त्यांच्या फाटल्यान आहात. आणि काल म्हणजे डोर टू डोर जाल्या उपरांत माझे पर्सनल कॉर्नर मिटिंग्स जातात. कॉर्नर मिटिंग्सांक गेल्या उपरांत तूं काय उलोवच नाका म्हणटात. आम्ही फुल फ्लॅश आहात, तुझ्या वांगडा आसात, माई वांगडा आसात, मोगो पक्षा वांगडा आहात आणि शिवाचेरूच आम्ही मारतले. कोणी कितले मारू म्हणजे जे कॅन्डिडेटांनी फॉर्मां भरल्यात त्यांच्या स्वताच्या सोयऱ्यांनी स्वताच्या शेजाऱ्यांनी हे सांगले ते एक बरें दिसलें. कित्याक नो डाऊट कोण ना कोण फॉर्म भरता, सगळ्यांनी इच्छा असतात, पण जेन्ना डेव्हलपमेंट म्हणटात समाजकारण म्हणटात तेन्ना प्रत्येक मनीस म्हणजे आयज म्हाका दिसता मांद्रे मतदारसंघात प्रत्येक मनीस जाणा खंय मत घालप ते. आणि त्या प्रमाणे म्हाका दिसता माई म्हणटा ती भरघोस मतांनी जिखतली दुबावूच ना. पण एक बरें दिसलें की तिनूय पंचायती म्हणजे मांद्रे, मोर्जे आणि आगारवाड्या तिनूय पंचायती सगळे पंच मेंबर सरपंच सगळे आमच्या वांगडा सारखे फुल फ्लॅश हात धरून रावले. हे मेजर अचिव्हमेंट आमचे. कित्याक आम्ही आता तुम्ही दुसऱ्या मतदारसंघांनी पळयशात जाल्यार पंच खंय नाका हे एटीन आहा ते एटीन आहा अशें जाल्ले आहा. पूण एकूच ह्यो मतदारसंघ आहा मोर्जी मतदारसंघ सगळे तिनूय पंचायती म्हणटा ते एकी कडेन आहात. हे व्हेरी रेअर दिसपाक. पूण हेचे वयल्यान तुमकां कळोन येता की सगळे एकजुटीन हातीन हात घालून आम्ही वांगडा आसात. परत एकदा तारामाईचे अभिनंदन आणि एडवान्सान कॉंग्रॅच्युलेशन्स की ते झेडपीक फुडें डेफिनेटली विक्ट्री जातली म्हणून. धन्यवाद. हाजीर आसा आमची ताराबाई आमची झडपे कॅन्डिडेट ताच्या ऑफिसाची उक्तावणी करपाक. सगळ्यांक तुमकां येवकार तेच भाशेन आमचो आमदार ताकाय वेलकम म्हणटा. आमचे पंच मेंबर आणि हेर डिग्नेटरीज कोण आसात तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. सांगपाचें म्हटल्यार एक बरी गजाल. म्हाका दिसता 3-4 कॅन्डिडेट ट्राय करताले तातूंत आमच्या जितबाईन तारामाईकूच सपोर्ट करून बाकी सगळ्यांक सोजमणी दिवन तांकां एकत्र हाडून सगळे एकटे आसात. कोण ऑपोजीट रावपाची कोणान इच्छा दाखोवंक ना. सगळे एकवटान रावल्यात आणि आमचे तारामाईचे काम आख्ख्या मांद्रेच्या लोकांनी पळयल्ल्यान आसा. आणि तेचें एक स्वप्न आसलें की झडपे कॅन्डिडेट आपूण केन्ना तरी जावची आणि आयज आमदारान ताचें स्वप्न कंप्लीट केलें. आणि आतां हांव डिक्लेअर करता की आमचो तारामाई कॅन्डिडेट ही 100% जिखून येतलीच. कित्याक काल मोर्जे गांवांत लोकांचो सपोर्ट सगळ्या लोकांनी पळयल्लो आसा. आमकां मातशें शॉकिंग दिसलें की मोर्जेन इतलो सपोर्ट म्हणून. मांद्र्यान हो सपोर्ट आसा आनी मांद्र्यान आमची ताराबाई 80% वोट घेतली हे हांव तुमकां जाहीर करता. आमचे सगळे मेंबर ती बरोबर आसतले. देव बरें करूं. वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटी समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्व कार्येषु सर्वदा. आयज तुमकां सगळ्यांक खबर आसतले झेडपी वेंचणूक मोर्जी मतदारसंघ आयज भारतीय जनता पक्ष आणि मोगो यांच्या युतीन आयज सौभाग्यवती तारा बाबूसो हडफडकर ही आयज त्यांच्या कार्यालयाचे आयज उद्घाटन. त्या प्रसंगी आमचे मांद्रे मतदारसंघाचे आदरणीय आमदार जितभाई आरोलकर हांगा उपस्थित आसा. तशेंच मांद्रे गांवचे धडाडीचे सरपंच रॉबर्ट फर्नांडीस, सगळे पंचायत मेंबर मोर्जी आसा, मांद्रे आसा, आगारवाड्या चोपडे आसा. आणि आयज ह्या मोठ्या संख्येन आयच्या ह्या उक्तावण सोहळ्याक हांगासर खास करून माईक निवडून हाडपाक लागून जे उपस्थित आसा सगळ्यांचे स्वागत करता. आयज खऱ्या अर्थान एक सांगपाचो उद्देश म्हटल्यार आमी जेन्ना 2022च्यान जेन्ना हांव आनी तारामाई तशेंच इतर आमचे पंचायत मेंबर जेन्ना तारामाईचे काम करपाची जी पद्दत लोकांच्या तळागाळात वचपाचे जे तेंचे कार्य आसा प्रत्येक महिलांक न्याय दिवपाक प्रत्येक कसले ना कसले गोष्टीक तांकां एक मदत कार्य आसता हे सगळे विश्वासान घेवन जेन्ना तेंची एक इच्छा आणि आमच्या आदले माजी सरपंच बाबूसो हडफडकर
यांची एक इच्छा की ती एक झेडपी उमेदवार आणि एक झेडपी इलेक्शनाक कॉन्टेस्ट करची आणि ती इच्छा आकांक्षा जी पूर्ण करपाक लागून आम्ही संबंध पंचायत मेंबरान एक मतान तिका एक सपोर्ट दिला की आम्ही तुमच्या बरोबर असा, तुम्ही गो हेड. त्याच पद्धतीने तुम्ही इरिस्पेक्टिव्ह खंयचीय पार्टीची तिकीट घ्या, आम्ही तुमच्या बरोबर असा. पण त्यांचा एक विषय असलो की ज्यांना सत्ताधारी पक्ष, ज्यांना भारतीय जनता पक्ष आणि MG हो दोन्ही अलायन्स असल्या कारणान आयज मांद्रे गांवचो तसेच मोर्जी गांव तसेच आगरवाड्या चोपड्या या गांवाचो विकास करपाक लागून आयज खरोखरच माईन एक बऱ्या पैकी एक पावल उचललेलें आसा. आणि खरोखरच म्हाका दिसता ह्या तिनूय गांवांच्या वतीन हांव अजित भाई आरोलकर यांचे अभिनंदन करता. कारण आयज तेंचेर विश्वास दवरून आयज तेंच्यांनी महाराष्ट्र गोमंतकवादी पक्षाचो आयज तिकीट दिवन आयज तेंचेर विश्वास दवरला आणि निश्चितरित्या तारामाई हडफडकर ही भरघोस मतांनी निवडून येतले. हांव खास करून तारामाई हडफडकर कित्याक हेच्या बद्दल एक थोडक्यात सांगूंक इच्छिता. आयज आमी MG BJP एलायन्साचे कॅन्डिडेट तारा हडफडकर माई यांचे ऑफिस उद्घाटनाक आमच्या मध्ये आमचे आमदार जित भाई आरोलकर तसेच मांद्र्याचे सरपंच आणि इतर मान्यवर इतर पंच मेंबर. बरें दिसता की आई माईचे प्रचार कालच्यान आमी मोर्जेन सुरू केला आणि ताका उठून जसो प्रतिसाद हांगासर लाभलेलो आसा. तसोच मोर्जे गांवांत ताका आमी लीड दितले. तशेंच आमी BJP आणि MGP एलायन्स आहा ते खंय तरी एक सिंबॉला खातीर म्हणजे खंय तरी आमकां मिसकम्युनिकेशन जातलें ते आमी येत्या 8 दिसांक आमी आमचे जे मतभेद आहा ते विसरून आमी MGP वोट करून हो आमचो MGP BJP एलायन्स कॅन्डिडेट निवडून हाडून आमची पार्टी तशीच जीत भाईचे हात बळकट करतले. तितले सांगून आमी 2 त्रास सोपयता. धन्यवाद. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.